भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवचित्र आमकां म्हणटा साम 119 वर्स 116 साम 119 वर्स 116 तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे आज म्हाका सांबाळ. म्हज्या बरवेशान निराशी जावंक दिनाका म्हज्या बरवेशान म्हाका आज निराशी जावंक दिनाका. जायत्यो बरवसो आमी दवरता जायत्यो निराश जाता आज त्या देवा लागीं मागया म्हज्या बरवेशान आज म्हाका निराशी जावंक दिनाका देवा. परत 117 म्हणटा की म्हाका आदार दी म्हाका तारण मेळटलें तुज्या कायद्याचेर हांव सदांच नदर लावन आसतलो. म्हाका आदार दी आनी म्हाका तारण मेळटलें म्हाका आदार दी. आज त्या देवा लागीं मागया ह्या सकाळच्या वेळार देवा म्हाका आदार दी देवा म्हाका आदार द्यायच्या दिसा कित्याक तूंच म्हजो आदार तूंच म्हजो दुसरी वाटच ना तूं म्हजो आदार. आज म्हाका आदार दी आज म्हाका जाणवायन भर आज म्हाका तुज्या सक्तेन भर तुज्या स्पिरितान भर म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका बापा. आज म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका बापा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आज आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर पवित्र आत्म्याचे दैवीक सक्त्यान आमकां भर देण्यान भर फळान भर म्हणून ह्या गायनाद्वारे त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. तुवें केलां सुम्या विचित्रां सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां घसता सर्गांनी संवसारान म्हणून आमी गावया वेळार. सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक दैवीक उतरां घसता सर्गांनी संवसारान परतो तुवें केलां सुम्या विचित्रां सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां घसता सर्गांनी संवसारान म्हजो जीव सुम्याची वडवी गाता
तुका सारखा वाकणे स्तुती जावन तुझे उद्धार जिवे आनी क्रियात्मक आज म्हज्या बरोबरच्यान म्हाका निराश जावंक दिनाका जेजू म्हाका आदार दी म्हाका तारण मेळटले तुज्या कायद्याचेर सदांच नदर लावन आसतलो तुज्या कायद्याचेर सदांच नदर लावन आसतलो तुज्या सत्यान म्हाका भर म्हजे जेजू आज निराश जावंक दिनाका सगळे दोस म्हज्या मुखलान वच आयचो दीस तुज्या कृपेन बेसवान सत्यान भरलो कर जेजू तुकाच अर्गा तुकाच पदवी तुकाच महिमा तुकाच वाकणी तुकाच दिनवासता जेजू तुझो राय सुराय तुझो म्हजो आदार तुझो म्हज्या सर्वस्व आसाय जेजू या सकाळच्या देवाक आज आमी अर्घा दिवंक आमी हांगा जमल्या तर देवाक अर्घा दिता आसतनाच परत दोन टेस्टिमनीज आयकवया कित्याक ताचे उतर सदांच आमच्या काळजा भितर गेल्या वेळार आमचे काळीज मन बदलले मात्र न्ही आमच्या बरोवशांत ताणें आमकां निराश जावंक दिलें ना आमच्या बरोवशांत आमकां हर एका दिसा ताणें आदार दिवन आज हर एका घडी तो आमकां राखून अद्भुत अजप आमच्या जिवितांत ताणें केला तीच टेस्टिमनी आयकवया ताका आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हाका इन्फेक्शन जाल्लें. डॉक्टर ते मारेकार इन्फेक्शन म्हणाले. हांवें डिवायन कॅरिस्मेटीक ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांवें तें कंटिन्यू रिपीट करतालीं. देवान म्हाका त्या इन्फेक्शनांत हांव गूण केलें. येदें व्हडलें आजाप केल्या देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. अरदान तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. आनी थँक्यू सो मच टू द डिवायन मर्सी ग्रुप अँड गॉड ब्लेस यू ऑल. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. कोविडाचे वरवीं म्हज्या कामांत म्हाका ली ऑफ केल्लें. कोविड उणें जातेर म्हाका कामाक फाटीं आपयतात म्हूण सांगलें. सेकेंड वेव जातेर म्हज्या कोलिग्सांक कॉल येवंक स्टार्ट जाले पूण म्हाका येवंक नासलें. त्या वेळार म्हजे बाय आनी म्हजी मम्मी डिवायन मर्सीचे मागणी आयकतली. हांवें तांचे वटू मागणी आयकूंक स्टार्ट केलें आनी म्हजे बायन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडूंक सांगलें. म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली. इवन म्हजी मम्मी आनी म्हजे बाय करतली. आनी थोड्याच दिसांनी म्हाका पार्टी कामाक जॉयन जावंक कॉल आयलें. म्हजे पसत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. या सकाळची 5 बसवणे सगळे आमी बाहेट करया कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मुखाच्यान दिसाक एक वर्ड्स आमी देवाचे उतर बाहेट केले वयसला खंडी जावन आमच्या जिबेच्या तकलेर कितली देवाची उतरां हर एका दिसा आमी उसारूंक शकता. सांगात आमी उसारया कित्याक उसारता आसतना अजापा अद्भुता आश्चर्य आमच्या जिवितान घडटा कित्याक ते देवाचे उतार ते देवाचे उतार. सांगात आमी म्हणया साम चॅप्टर 57 वर्स 1. म्हजी काकूट कर देवा म्हजी काकूट कर कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्नां संवत्सर तुज्या पाकडेचे सवळेक हांव आसरो घेता. साम 107 वर्स 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें म्हाका भायर काडली. तांचे सांकळेक ताणें तुटयलो. साम चॅप्टर 102 वर्स 2. म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे मुखां मोडली पळय नाका. म्हज्या विनवणेक कान दी. हांव उलो मारता तेन्ना वेगळी जाप दी. साम चॅप्टर 71 वर्स 3. म्हज्या आसऱ्याचे कडप जा. म्हाका राखूंक दृढ कोटे जा. कित्याक तूं म्हजें कडप आनी म्हजें कोटें. साम चॅप्टर 25 वर्स 20. म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार. तुका हांव शरण येता. म्हाका निराशी जावंक दिनाका. आज आमचो देव आमकां निराश जावंक दिवचे तसलो न्ही आमकां राखून व्हरतलो. परत असली दोन टेस्टिमनी आमी आयकवया. I'm Reshma, calling from Bangalore. I was appearing for Qatar licensing exam on 6th of January. I was very much tensed and worried. I messaged Brother Prakash and received word of God. I repeated it every now and then when I was studying for the exam. During the exam, first few questions were difficult. I prayed to God that please hold my hand and guide me.
By God's grace, I cleared the exam with good percentage. I thank Almighty God for His mighty blessings. Thank you, Brother Prakash and team, for praying for our intentions. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. अर्गान जेजू महिमान जेजू स्तुती जेजू हांव येवलीन म्हज्या दुवेची एक तेस्तामणी दिवंक आशेता. म्हज्या दुवेचें काजर डिसेंबराच्या 20 तारखेक आशिल्लें आनी काजर आनी काजराची सोर फंक्शनां बरी तरेन जावचे खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी सट्टांनी तें रिपीट केलें आनी काजर आनी उरिल्लीं सोर फंक्शनां आमी चिंतिल्ल्या की बऱ्या रितीन जालीं. म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां जेजू महिमान जेजू स्तुती जेजू आलेलुया आलेलुया. आनी तशेंच डिवायन मेर्सी मागण्याच्या ग्रुपाक आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांकां बरी भलायकी मागतां. या सकाळीच्या वेळा मोठं नियाळ आज आम्ही सण ऐकले. या लाईनीर असले हजारो बाबणी आम्ही सांगता म्हणून एक मोठं नियाळ आज आम्ही नियाळ या आणि सुमेची दैवी सगत आज आम्ही सण ऐकले अनुभव करूया. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 to 32 पळया व आपूर बायन हांगा देवाची तर म्हणटा की आपणाक सत म्हणतल्या जुदेवाक जेजून मुळे म्हज्या उतराक तुमी खाल जावन सलशा जाल्यार म्हज्या मगच न्हू एक आपूर बायची वळी पळया म्हज्या उतराक खाल जावन तुमी सलशा जाल्यार पळया हांगा म्हणटा की तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात. तुमी म्हजे खरे शीस जातल्या खरे शीस जातल्या पळया खरे शीस जातल्यात. तुमी 6 जाणां जातल्यात. सत तुमकां सुटका दितले. सत तुमकां सुटका दितले सत तुमकां सुटका तुम्ही दितले 7 जाणां जातल्या. आमी 7 जाणां जावची गरज 7 जाणां जाला म्हणून चिंचे न्ही 7 जाणां जावची गरज कित्याक 7 जावन आसा. परतून म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 पळया सुवां प्रमाणे शुभ अर्था अविस्वास 14 वळी 6 वळी पळया जेजून तांकां जाप दिली हांवूच वाट हांवूच सत आनी जिवीत म्हजे मार्फत गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. हांवूच सत हांवूच वाट हांवूच जिवीत आनी देवाची तो परतून म्हणटा की तुमी 7 जाणां जाता म्हणल्यार जेजू क्रिस्त सोडवंदार तुमी जाणां जातल्यात. तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दिता म्हळ्यार जेजू मात्र आमकां सुटका आनी सडवण दिवंक साध्य आसा शिवाय आनी कोणाच्यानच ना म्हज्या मोगाचें. त्या खातीर जेजूक मानता त्या बरोबर आमी जियोंक जाय. जेजूक मानता ते तशें आमी जियोंक जाय. आज जेजूक मानता ते जिवीत आमी सदांच अनुभव करूंक जाय. न्हय की म्हज्या मोगाच्यान आमी जियेता एक आनी मानता एक न्हय. जेजूक जेस कित्याक सत वाट जिवीत जेजूच जावन आसा. त्या खातीर सत तुमकां सुटका दिता म्हळ्यार जेजू आमकां सुटका दिता. आमकां सोडोवंक एकच नांव आकाश सकयल पृथ्वीच्या वयर तें नांव जाता फिलिपीन चॅप्टर 2 वर्स 9 आमकां पळयतना कळटा की एकच नांव आमकां सुटका दिवंक शकतात आसलें तें नांव जेजूचें. म्हज्या मोगाचें न्हू आज काळजांत आमी जेजूक आमी वळखून घेवंक जाय. आमच्या काळजांत जेजूक पयलो जागो दिवंक जाय. सिर्फ जेजूचें नांव न्हय जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय. जेजू तुजें नांव जाणा हांव तुका अर्गायता जेजू वाकाणटा न्हय जेजूक आमच्या काळजा भितर जागो दिवंक जाय. ते जेजू सांगत आमी चलोवंक जाय. ते जेजू बरोबर आमी जियोंक जाय. देखून देवान ताका अति उंच देखून देवान ताका अति उंच उबारलो आणि सर नावा प्रास वर्ते आणि नाव दिले सर नाव प्रस्वर्ते नाव ताका दिले कोणा जेजूक दिले. अशें ताणें कुशिवेली अशें ताणें कुशी वेली भागवा जाय म्हूण ह्या नावाक भागवा जाय म्हण्या नावाक हर एक दिमी एकच नावाक भागवाचे ते नाव जावन आसा जेजूचे. ते नाव जावन आसा जेजूचे ते नाव जावन आसा जेजूचे. जायते वेळा उसारता म्हज्या मोगाच्या आमच्या मेंदवान ना आमच्या काळजांत ना आसता थोड्या पुटे. आज सत मानूया छदना मोरी माय म्हणटा पळय म्हजी जीव सर्वेस्पराची वडवीक घेता. देवाच्या मोगान ती एक जाली पळय आमची मोरी माय बापूरबायची वळी त्या स्वता म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवीक घेता. हांवें कलती चरणांत आसा तिच्या मुखार कांयच न्ही. पळया आज त्याच मोरी त्या बापान उंच मारलो. आज आमच्या जिवितांत
जेजूस सोमी म्हणून सर्वांना स्वीकार करूंक जाय. परतो पळय मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21 पळय. ती एक पुताक प्रसूत जातली. आ. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक तुवें जाय, ताका जेजू म्हणून नाव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपल्या परजेक तो आपल्या परचेक, तिच्या पातकांतली तो सोडयतलो. आपल्या परचेक, तिच्या पातकांतली सोडयतलो. आपल्या परचेक, तिच्या पातकांतली तिच्या सोडयतलो. पातकांतली सोडयतलो. तिच्या पातकांतली सगळ्या पातकांतली तो सोडयतलो. ताका जेजू म्हणून नाव दिवंक जाय. आज म्हज्या मगजच्यान आमी वाचचे एक आनी करचे एक आसूंक नजो. आमच्या काळजांत हांव तर जेजूक आमी आराधन करूंक जाय. ताच्या संगाता रावूंक जाय. ताच्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय. ताच्या उतरांत आज एक जावन रावूंक जाय. परतून पळय म्हज्या मगजच्यान कित्याक आपल्या परचेक तो पातकांतली सोडयतलो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 36 पळय. देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार देखून पूत तुमकां सुटका दीस जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. खरी सुटका मेळटली. खरी पूत जर सडवून जर जेजू आमकां सुटका दीस जाल्यार ती खरी सुटका, ती खरी सुटका. त्या खातीर म्हणजे हर एक दिसा त्या सुम्या ते एक जावन रावूंक जाय. त्या खातीर आमी एवरी टायम म्हणचे कितें म्हणल्यार साम 51 वर्स 10 हर सकाळी वाचा. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून ये देवा. एक नवो थीर आत्मो मुचे भितर घाल. एक नवो थीर आत्मो मुचे भितर घाल. आमी उसारची एक करची एक दोन टायपर आसचे न्हय म्हज्या मोगाच्यान. कित्याक आमी सदांच दिसान दीस त्या सुम्याच्या मोगान एक जावन रावूंक जाय. दिसान दीस जायते सकाळी दनपरां सांजेर मागणें पळयता आमी. जावं भक्ती पण आमी पळयता. परतून आमी तीच दुस्मान काय, तेच नापसंदीची चाल, जावं तेच वायट उलोवणें, हेरांक सकयल घालचें, हेरांक आडपांय दिवचें, फाटल्यान खबरो उलोवची. आज म्हज्या मोगाच्यान आमी प्राचीत काळार आसा. म्हज्या मोगाच्यान ह्यो सप्त भाग्यवंत जावन आसा. सुटावे कुमसा जावया आमी. सुटावे कुमसा जावया. आमची काळजां उक्ते करया. जेजूक आमच्या काळजान घेवया. जेजूक आमी उतरां न्हय काळजान. तो जेजू सदांच आमच्या काळजांत आसूंक जाय. तेन्ना मात्र आमी जोशुआ 1:9 आमी क्लेम करूं शकतले. आमी खंय गेल्यार तो आमच्या सांगात आसता येतलो. म्हळ्यार पहिल्या कोरिंथांत 3:16 वेळी तूं देवाची देवाचो आत्मो तुज्या भितर वस्ती करता. म्हळ्यार तूं खंय वेते देव तुज्या सांगात आसतलोच. कित्याक तो तुज्या भितर आसा. तो भितर आसूंक जाय. तो भितर आसायचे जाल्यार हांवें त्या जेजूक जागो करून दिचे. कापाटपण पयस करीचे. हांवें कापाटपण भितर हांवें बंद दवरता जाल्यार तें कापाटपण आज पयस करीचे. अपुर्व्याच्या कुमसाराद्वारे जेजू आमकां राखून आसा. ताका आमकां जणकला वेंगेन घेवच्या खातीर, वेंग मारच्या खातीर, त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आमची काळजां ताच्या मुखार आमी उक्ते करया. देखून पूत तुमकां सुटका दीस जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. परतून दंत चक्रांत 4:12 वेळी एक्स अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकताले दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. एकच नांव तें जेजूचे. जेजूचे जेजूचे त्याच नांव पिडा बरी जाता, कश्ट परिहार जाता, मुखली वाट उक्ती जाता. म्हज्या मोगाच्यान आमी जावं जायते टॅलंटेड, आमच्या मदीं जायते चिंतना आसा की म्हज्यान सगळें करूंक जाता. ना, एकच नांव सडवणेचे, सुटकेचे, बाचावेचे तें नांव जावन आसा जेजूचे. त्याच नांवान मात्र आमकां सुटका आनी सडवण. त्याच नांवान मात्र आमकां जण एकल्यांक बाचावी. परतून एक्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 21 तेदवा सुमेचेन उलो मारता हर एकल्यांक सडवण लाभतली. हर एकल्यांक कोणीय सुमेचेन आज उसारता, सुमेचें नांव आज आमी उलो मारता जाल्यार खंय काळजांत हांव आज उलो मारता जाल्यार आमकां सुटका सडवण बचाव. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान जेजूक आमी हांगा दवरया आनी जेजू कितें म्हणटा तशें आमी करया. जेजूची उतरां आयकुया, ताच्या प्रमाणे जियोया. आमी जावं ह्या साळे दीस कांय दोंडोळणी करूंक ना. आमी आमच्या कुशालकायेन आसा. आज आनी एक हप्तो घेवन तो आसा. आमकां बरो कुमसार जावया. ल्हानशे दोंडोळण्याद्वारे आमी सुमेच्या लागीं रावया. सुमेच्या मोग्या लागीं एक जावन रावया. तोच जेजू आमकां आशिर्वादीत करूं दी. एक घडी भर आमचे दोळे धांपया. मोगाळा जेजू प्रत्येक तरान आज आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. वायटा पाटकन नवे जिवीत अनुभव करूंक आज आमकां कृपा बोळ सकत लाभय. तुज्या बोबा घेवन आनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. आमचें उण्यापण पयस कर, आमची अस्कत काय पयस कर जेजू. आज आमी तुज्या मुखार उबारता जेजू.
सुम्या तुझ्या भगवंत रक्तान आमकां नितळ करचें जेजू. आज कोणी आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाचेर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाची डिलिव्हरी डेट दिला आसा, कोणी हॉस्पिटल आसा, एडमीट जावंक वयचेर आसात, कोणी टेस्टाक वेतेर आसा, तांकां राखून व्हरचें जेजू. कोणाक आज काम ना, कोणाक कामाच्या सोदण्यार आसा, इंटरव्यू वचून आसात, आज भायल्या गांव पॉयंट करतात, पयल्या फावटी कामाक लागचेर आसात, तांकां राखून व्हरचें जेजू. कोणाची एग्जाम आसा जेजू, कितें इवसाना तरणाटे कश्टून आसात, तांचो फुडार आसूंक ते कर म्हजे जेजू. आनी आमचे रात आनी दीस माग म्हणली कितली पॅटिशन आसात, कितले लोक आज कश्टान आसात जेजू, तांची दया कर. तांची काकू गरीब काय नासतात, आज बँकाचो नोटीस येला म्हाका येता म्हणला, कितले लोक आज कंगाल जाला, कावच्योन आसा, भिरांतीन आसा, मानसिका पिड्यान आसा जेजू, तांकां राखून व्हर जेजू. आज तुजी दैवी कृपा जण एकल्याची जिवीत वळोवन दी. तुज्या नांवान जैत बळ भला केला पळय म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रस्नेक म्हाका सुबारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता, म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता. रस्नेक म्हाका सुबारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू आयच्या दिसा देवाक आमी अर्घ दिवया. तुमचो जण एकलोसो दीस आशिर्वादान भरलो जावं दी. भिया नाकात, कावचे नाकात, तो जेजू आमच्या सांगात आसा. आयचो दीस तुमचो फळादीक करता तो जेजू. त्या खातीर हांगाची 4 टेस्टिमनी आयकत आसतना म्हज्या मोगाचेनू परत म्हणटा की ब्रेस्तार, शुक्रार, शेनवार सांजे 7 वरांच्या मिसाच्या उपरांत नेरूल त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचेनू हे 3 दीस हांगा पोस्टर आसा. ते पोस्टर एकामेकाक धाडा. त्या सुवातेर कोणी आसा, पिडेस्त आसात, कश्टान आसात, ते जण एकले नेरूल त्या सुवात 3 दिसाचे रुटीडेक आमचे रिटीड दयाकान तुमी येया. म्हज्या मोगाचेनू आमी सुमेचो दैवीक अनुभव आमी करून घेवया. ताची कृपा आमी अनुभव करया. आमेन. म्हजें नांव लविना वेगस. म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांव वशयता. म्हाका फाटल्या 3 दिसांतलो मस्त पोटान दूख आनी पेंकट पडारलें. हांवें ते दाडा बायबलाचे वर्ड्स रिपीट केले. रिपीट करता आसतना हांवें जेजू कडेन मागलें म्हजी पिडा गूण केल्यार हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशयता. 4थ्या दिसा म्हाका बरेंपण लागलें मस्त तातूंत. आतां म्हजी पेंकट पडना, पोट दूख कंप्लीट गूण जाल्यार देवाक जावं अर्घ आनी होगडाक. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हाका शीळ कोंकणी ताप आयिल्लो. वखद कणयल्यार तांचो गूण जावन नासलें. हांवें ते दाडा बायबलाचे वर्ड्स रिपीट केले. सो आतां म्हजी भलायकी बरी जाल्या. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस. थँक यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. म्हजें नांव अन्सिला. हांव कोडेल तावन उलयतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां होगलाप दितां. हांव म्हजो धाकटो आरुण विशांत साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो धाकटो एप्रील म्हयन्यांत कातार तावन गांवाक आयलो आनी ताका फाटीं कातार वचूंक नाका आसलें. कित्याक म्हणल्यार ताका थंय उणें सांबाळ आसल्या वरवीं. तो दुबय वचूंक ट्राय करनासलो, बट ताका त्या टायमाक वचूंक जावना लॉकडावन जाल्ल्या वरवीं. आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी कंटिन्युअस वाचून मागून आसलीं. आतां तो दुबय वचून पावला आनी कामाक जॉयन जाला. इतलो व्हडलो अजाप केल्या धन्या देवाक हांव आनी अरुण आनी म्हज्या कुटुंबाची सर्वांनी देवाक अर्गां होगला पाठयता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्यांची साक्ष सांगूंक आशेतां. म्हजो पूत गल्फा वचून कामाक ट्राय करनासलो. साबार इंटरव्यू ताणें एटेंड केल्ले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें ताका बेगीन ऑफर लेटर मेळूंक आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव निरंतर सांगून आसलीं ताका बेगीन एका बऱ्या कंपनींत कामाक ऑफर लेटर आयलां आनी बेगीनच त्या कंपनींत विजाय मेळ्ळी.
तशेंच म्हज्या दुवेचें युरीन इन्फेक्शन आनी ताप येतालो. ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें वाचूंक सुरू केलें. आतां तें बरें आसा. म्हजें मागणें आयकल्ल्या देवाक काळज तावन अर्घ दितना आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या कुटुंबाक बरें मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव आयडा उलयतां. म्हजी आनी म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. जानेवारीच्या पयल्या हप्त्यांत हांव ट्रेनीर देंवतना म्हाका धरण वोण सकयल घालें. हांव उदारींत पडली जाल्यारय म्हज्या माथ्याक कांय जावना. हांव घरांतल्यान वयतना मागणें करून गेल्ली. त्या देखून देवानच म्हाका सांबाळलें आनी म्हाका मस्तू वर्सां तावन धवें उदक वयतालें. ह्या मागण्या द्वारे म्हाका मस्तू भलायकी मेळ्ळ्या आनी म्हज्या पुताक सकाळीं उठतना शिंको येताल्यो, त्यो आतां बऱ्यो जाल्यात आनी ताका कामाचेर प्रेसर आशिल्लो तेय बरें जालां. आनी आमी एका बऱ्या घरा खातीर आमी मागून आशिल्ल्या आतां म्हज्या पुतान एक घर काण गेलां. जानेवारीच्या 1 तारखेर आमी नव्या घराक शिफ्ट जाल्या आनी म्हज्या चेडवाक पांयाक एक एलर्जी आशिल्ली, कीड आसली. त्या किडे तावनी ताका बरेंपण मेळ्ळां आनी ताच्या कामाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले थंय सांबाळी वाडयनातलो आनी ताका इल्ली किटकीट आशिल्ली. ताणें दुसऱ्या कामा खातीर ट्राय केलें. तें ताका काम मेळ्ळ्या खातीर हांव मस्तो देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें सगळें ब्रदर प्रकाशाच्या आनी तांच्या टिमाच्या मागण्या द्वारे आमकां मस्तू बरेंपण जालां आनी तांकां बरी भलायकी आनी दराळ आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया हालेलुया.